मिनिस्टरान एक डिफरंट पद्दतीन सांगलेलें की चारूच घरां वयता, ती बाकीचे खूब कितें कितें वयता ते आमी डिस्कस करता. तुम्ही स्टडी केला त्या इश्यूचेर? कारण स्वता मिनिस्टर म्हणटा की मिसगायड करप चल्ला, कारण ते म्हणटा चारूच घरां चल्ल्या, थोडी म्हणटा ते दुकानां बीन हेजेर आसा, गटाराचेर दुकानां बांदल्या म्हणटा इलिगली बीन. ते कितें आसा पळय, ते आमी जेन्ना आमचें कॉलिंग एटेन्शन घेतलें पळय, तेन्ना आमी सारकें सांगतले. कित्याक मिसगायड कोण करता, आमी करता काय मिनिस्टर करता, हें तुमकां सगल्यांक कळटलें. कारण अशें जावपाक जायना की एवरी टायम आमचे जे बारीक समाजाचे लोक आसा, तांकां खंय ना खंय तांकां त्रासान घालपाचें. फाल्यां तांकां कांयच आसचें ना. सो हे जे डिस्कशन आसा ते आमी विधानसभेन करता. हे मनोज परबान सांगपाची गरज ना. हे जो आमचो मुखेलमंत्री आसा, हेणें पयलींच सांगलेलें की 90% ऑफ क्रायम जे गोंयांत घडटा ते मायग्रंट्सांक लागून जाता. सो आमी सांगपाची गरजूच ना. ही आमचो सीएम, जो होम मिनिस्टर आसा, तोच. तुम्ही बी फर्म? हय, ऑब्वियसली. तेका तांकांच लागून जाता. मिनिस्टर सीएमान डिक्लेअर केल्लें आसा हेच्यामुळे. हें सगळ्यांक खबर आसा, प्रेस मिडिया. तर सीएमा खातीर तुम्ही सांगता की तो आमी पयलूच्यान सांगताले, मात आतां सीएमानूय डिक्लेअर केला. सो हें सीएमान आपणाच्या सायडीच्यानूय सांगलेलें आसा. आमी पयलूच्यान, हेच्या पयलूय सांगताले की मायग्रंट जे इलिगल मायग्रंट जे बस्तीस करता, स्लम्स करता, स्क्रॅप यार्ड्स करता, हांकां लागून क्रायम्स एक्टिविटी वाडटा म्हणून आनी तेंचे जे इन्फ्लुयन्स आसा, ताका लागून खंय ना खंय क्रायम वाडत आसा. सो आमीय फर्म आसा. सीएमाचे तुमी विचारचें पडटलें. सो अजून सीएमओ, गव्हर्नमेंट कित्याक तेंचे स्ट्रिक्ट ट्रॅक कित्याक घेयना आमी तेंचेर? ह्या विधानसभेन आमी मांडलेले आमचे जे इलिगल स्लम्स आसा, स्क्रॅप यार्ड्स आसा, हे डेमोलिश करपाचे. मात तुमी पळयलां आसतलें, कोण कोण विकले आनी कोण कोण बोवाळ घातलो तो. सो हे तुमी सीएमाक विचारपाक जाय की तुमी कित्याक लागून हेजेर एक्शन घेवना? इलिगल जे कोर्ट ऑर्डर आसा, सुप्रीम कोर्टाचे, हायकोर्टाचे ऑर्डरी आसा, तेंचेर तुमी कित्याक एक्शन घेयना आनी अशें तुमी प्रमोट कित्याक करता? अशे क्रिमिनल एक्टिविटीज ज्यो घडटा, हेंकां लागून त्यो कित्याक करता? सो तुमी आतां डिमांड करतले आमी ऑलरेडी स्ट्रिक्ट हें करपाक? ऑलरेडी केल्लो आसा, स्लम्साची हितून केल्लो आसा. आमी जेन्ना होम्साची डिमांड्स आसा, तितूनय आमी डिमांड केल्लो आसा. आतां हे जे काम आसा, हें बीजेपीन करपाक, बीजेपीन घेवपाक जाय एक्शन, कित्याक बीजेपीक ते जाय जाल्ले जाय हे तेंच्या.